खांडेपार बंधाऱ्याक विरोध करपी थळाव्यांनी पणजे आझाद मैदानाचेर आयज एल्गार पेटयलो। खांडेपार लायिल्लो 144 कलम रद्द करात आनी बंधाऱ्याचो प्रकल्प भायर मारात अशी मागणी थळाव्यांनी लावन धरली। ह्या आंदोलनाक राजकीय पक्ष आनी एसटी संघटनेचोय पाठिंबो मेळिल्लो। खांडेपार बंधारा आड आंदोलन खर जाल्ल्यान जमाव जावचो न्ही म्हूण प्रशासनान वाठारांत 144 कलम लायिल्ले। आता चवथ लागीं पावल्या आनी 144 कलम चालू उरल्यार चवथ मनोवपाची कशी असो प्रश्न थळाव्यांनी करत सरकारान हे कलम आयच्या आयज काडून उडोवपाची मागणी केली। खांडेपार वाठारांतलो एसटी लोक न्हंयच्या उपजिविकेचेर निंबून आसा, देखून थंय बंधारो घालून सरकारान तांच्या पोटार मारचें न्ही अशें थळाव्यांनी मागलां। ह्यान पयलीं थळाव्यांनी एसटी आयुक्ताच्या कार्यालयाक घेराव घालून हे कलम रद्द करपाची मागणी लावन धरली। उच्च न्यायालयाच्या निर्देशाप्रमाण एसजीपीडीए बाजारा भायर किरकोळ नुस्त्याची विक्री वरिश्ठांच्या सुचोवण्याप्रमाण पालिका कर्मचाऱ्यांनी थांबयली। पालिकाच्या कामगारांनी विक्रेत्यांची दुकानां काडून उडयली। ताका लागून किरकोळ नुस्तें विक्रेत्यांनी तिडक उक्तायली। सकाळी 10 वरांचेर बाजार बंद केलो जाल्यार नुस्तें विकपाचें कशें म्हूण नुस्तेकारांनी प्रश्न केला। वास्को वाठारांत सध्या डेंग्यूची साथ आसा। उदकाचो उणाव आशिल्ल्या कारणान लोक जाता तितले उदक सांठोवन दवरतात आनी हाका लागून जळारां सांचून रावतात। अशा अवस्थेंत साथीची दुयेंसां चड पातळपाची भिरांत आसा। लोकांक हाची जागृताय जावची तशेंच ही साथीची दुयेंसां पयस कशी करची हाचेर वास्को अर्बन हेल्थ सेंटरान मुरगांव नगरपालिका संकुलान बिल्डर तशेंच हेर नगरपालिकेच्या वांगड्या बरोबर खासा बसका आयोजीत केल्ली। स्वयंपूर्ण ई मार्केटाची संकल्पना फकत चवथी खातीर न्हय, ती सदांकाळ चालूच उरतली। ह्या एपा वरवीं राज्यांत तयार जाल्ली खाणां पावोवपाची संकल्पना चालीक लायतले आनी बायलांच्या बचत गटांकूय उर्बा दितले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें रेस मांगूस नव्या पंचायतीचें उक्तावण जाल्या उपरांत सांगलें। ह्या वेळार थळावो आमदार केदार नायक, खेळा मंत्री गोविंद गावडे आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले। चवथ म्हणटकीच नेवऱ्यो आयल्यो। चवथीक फकत 4 दीस आशिल्ल्यान सध्या घराघरांनी नेवऱ्यो करपाचें काम नेटान चालू आसा। महिला गटूय नेवऱ्यो करतात। नेवऱ्यो करपाक खूब पाशियेंस लागता। दिवचलच्या गांवकार वाड्याचेर कांय बायलां एकठांय येवन नेवऱ्यो करपाच्या कामान सध्या गुल्ल आसात। नेवऱ्यो तयार जाता म्हणसर खूब कश्ट घेवचे पडटात अशें ह्या बायलांचें म्हणणें आसा।
मडगांव सावन कारवार रेल्वेंतल्यान वचपी रेल्वे प्रवासी आनी अल्विरा हाणें रेल्वे अधिकाऱ्याचेर तिडक उक्तायली। ही रेल्वे सांजवेळा 7:20 मडगांव रेल्वे स्टेशना वयल्यान भायर सरपाची आशिल्ली, पूण ही गाडी सांजवेळा 7:45 ते 8 वरां मजगतीं भायर सरता। तशेंच सांजवेळार रेल्वेन टीसी वा रेल्वे पुलीस लेगीत दिश्टी पडना। जाल्यार प्लॅटफॉर्म क्रमांक 6 ची स्थिती सामकी वायट आशिल्ल्याचे आल्वीर हाणें नदरेक हाडले। देखून खंयचीय वायट घडणूक घडच्या पयलीं सरकारान गांभीर्य लक्ष दिवन ह्या प्रश्नाचो बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी रेल्वे प्रवासी अल्विरा हाणें केल्या। कांय दिसा पयलीं ताळीवाडा म्हापशा हांगा पार्क केल्ल्यो दुचाकी चोरी केल्ल्यो। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण सोमारा म्हापसा पुलिसांनी 2 तरणाट्यांक अटक करून दुचाकी जप्त केल्यो। ह्या चोरयेचें प्रकरण सीसीटीव्ही कॅमेरान कैद जाल्ल्यान फुटेजीच्या आदारान पुलिसांनी चोराक धरले। उदरगत करतले जाल्यार धर्मभेद कुशीक दवरून सगळ्यांनी एकठांय वावुरपाची गरज आसा अशें कुट्टाळीची जिल्लो पंचायत वांगडी आमदार आंतोन वाजाची घरकान्न मार्सियान वाज उलयली। जिल्लो पंचायत निधींतल्यान वॉलांत हांगा सारकेल्ले मंगेश देवस्थानाक लायटीचो जनरेटर प्रदान करपाचे सुवाळ्या उपरांत ती उलयताली। सांखळे मतदारसंघांतलो आमोणे पंचायत वाठार कोयर मुक्त करपा खातीर पंचायतीन फुडाकार घेतला। ह्या वाठारांतल्या सुमार 850 घरांक मिनरल फाउंडेशनाच्या सहकार्यान QR कोड लागू करून नोंदणी केल्या। देखून तळाव्यांनी पंचायतीक सहकार्य करचे आनी कोयर रस्त्या कुशीक उडोवपाचे टाळचे अशें आवाहन सरपंच कृष्णा गांवस हाणें केलां। सध्या राष्ट्रीय तपास यंत्रणेन उत्तर प्रदेश, झारखंड आनी हेर राज्यांनी देशा आड कारवायो जाल्ल्याचे कळटात सोद मोहीम सुरू केल्या। राष्ट्रविरोधी वावरांत वांटो घेवपी लोकांचो नेटान सोद घेवन तांचेर कारवाय करप चालू आसा। हे मोहिमेन गोंयांतूय कांय अशे लोक आशिल्ल्याचो वास लागिल्ल्यान NIAचे अधिकारी सध्या गोंयांत आयल्यात। ताणें आयज सकाळीं फोंडे म्हालांत 10वे यत्तेन शिकपी नेणट्या चल्याची चवकशी सुरू केली। ताचे कडल्यान NIAच्या अधिकाऱ्यांनी मोबायल जप्त केला। NIAन हे चवकशे खातीर फोंडे पुलिसांचो आदार घेतलो।
दक्षिण गोंयचो सध्याचो काँग्रेस खासदार फ्रांसीस सार्दिनान परत एक फावट लोकसभा वेंचणूक लडोवपाची इत्सा उलोवन दाखयल्या. पक्षान संद दिली जाल्यार खंय तो तयार आसा. ही आपली निमणी वेंचणूक अशें सार्दीन म्हणटा. फ्रांसीस सार्दीन एका तेंपार दक्षिणेंतलो एक मुखेल फुडारी आशिल्लो. कुट्टरी मतदारसंघांतल्यान कितलेशेच फावट सार्दीन सेगीत वेंचून येतालो. गोंयचे मुख्यमंत्री पदूय सार्दिनान भुशयला. मात 2007 सेव्ह गोवा पक्षाचे तिकिटार वेंचणूक लडोवपी आलेक्स रेजिनाल्डान ताका धपको दिल्लो. उपरांत सार्दीन दक्षिण गोंयच्यान काँग्रेसीचो खासदार म्हूण वेंचून आयिल्लो. आतां सार्दीन परतून एक फावट वेंचणूक लडोवपाक दोपराक बाशिंग बांदून तयार आसा. पक्षान खंय संद दिली जाल्यार ताची 2024ची लोकसभा वेंचणूक लडोवपाची इत्सा आसा. हे आपले निमणें इलेक्शन म्हूण सार्दिनाचो दावो. गोंय शिंदळकी वेवसायाचे केंद्र जावन रावला आनी भायल्यो एजन्सी येवन तांचो तपास करतात. ही गजाल हांवें मुख्यमंत्र्या मुखार मांडिल्ली, पूण मुख्यमंत्री काणयो सांगतालो. आतां निवृत्त जाल्लो IPS गोंय अधिकारी ही गजाल मान्य करता. देखून हांवें केल्ले आरोप हे सत्य हे सिद्ध जाता. गोवा फॉवर्डाचो सुप्रिमो विजय सरदेसायान आरोप केला. हालीं गोंयांत अपघाताच्यो घडणुको वाडत आसा. ह्या घडणुकांचेर आळाबंद हाडपा खातीर केपें कुडचडेंच्या येरादारी पुलिसांनी खासा मोहीम राबयली. ह्या वेळार सीट बेल्ट घालूंक नाशिल्ल्यांक आनी हेल्मेट घालूंक नाशिल्ल्यांक पुलिसांनी तालावां दिली. चोपडे, मोरजे, पालये ह्या वाठारांत गोंय पर्यटन विकास महामंडळान केल्ल्या सोबितीकरण प्रकल्पांतल्यो लायटी पेटन आशिल्ल्यो. ह्या संदर्भात वीज मंत्र्या कडेन बसका घेवन ह्यो लायटी 4थी मेरेन पेट्टल्यो अशें उतर मांद्रेचो आमदार जी. आरोलकार हाणें दिला. तशेंच पुलीस स्टेशन लेगीत बेगोबेग सुरू करतले अशें जी. आरोलकार हाणें स्पश्ट केलां. CSR खाला अंगणवाड्यांक निधी मेळोवपा खातीर महिला आनी बाल कल्याण खात्या अंतर्गत फाउंडेशन स्थापन करपाचें थारायलां अशें मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलाची उरिल्ली कामांय रोखडीच पुराय जातली अशें विश्वजितान सांगलां.
हिंदुत्वाच्या मुद्द्याचेर भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे आक्रमक जाला. भारतांतल्यान सनातन धर्म कोणूच सोपोवंक शकना अशें विश्वजीत राणे उलयलो. विश्वजीत फकत राजकीय बाबतींतूच आक्रमक अशें ना, विकास आनी नोकऱ्यांचे बाबतींतूय विश्वजीत आक्रमक. भलायकी खात्यांतले विश्वजिताचे कार्याची विरोधकूय तोखणाय करतात. टीसीपीचे बाबतींत खुबशे फावट विरोधकांकडल्यान विश्वजिताचेर टिका जाता. मात सद्याक तरी विश्वजीत हिंदुत्वाचे अजेंडा आपणावन मुख्यमंत्री पदाची मोख दवरून आपलो गोवा मॉडेल लोकां मेरेन पावपाक व्यस्त जाला. खणी सरकारी येवजण आनी गोंयच्या आर्थीक परिस्थिती वेल्यान विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान मुख्यमंत्र्याचेर फार पेटयल्यात. सरकारी येवजणेचे आनी कोविड रिलीफ फंडाचे पयशे चवथी पयलीं लोकांक दिवपाचें आश्वासन दिल्लें, पूण ते दिवपाक सरकार अपेसी थारला. तेच बरोबर गोंयची आर्थीक स्थिती कुमकवत जाल्या कॅग अहवाल स्पश्ट सांगता. ते जाग्यार हाडपा खातीर मिना खणी चालीक लावप गरजेची, पूण ती केन्ना सुरू जातली हाचेर मुख्यमंत्री सारकी जाप दिना, युरीन आरोप केला. हे सगळे विशयांचेर लोकांचें लक्ष भटकोवपा खातीर धर्माचें राजकारण करता. युरी बरोबर केपेंचो आमदार एल्टन डिकॉस्टानूय मुख्यमंत्र्याक उजरावून काडला. पेडण्या कासरवणे वाठारांत उदकाची पायपलायन फुटून हजारांनी लिटर उदक व्हांवून फुकट गेला. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण उदका पायपलायनीचे दुरुस्तीचे काम सुरू आशिल्लें. पायपलायन दुरुस्त करतना पायपाक होल पडलो आनी उदकाचो व्हडलो फवारो हवेंत उडलो. पळयात. अबकारी खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी जोसेफ बार आनी रेस्टॉरंटाचेर अचकीत धाड घातली. हो बार राती उसरा मेरेन चालू आसता अशी कागाळ अबकारी खात्या कडेन आयिल्ली. ते प्रमाण खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी तपासणी केली. तपासणे प्रमाण बार राती उसरा मेरेन चालू आशिल्लो. रितसर परवानो नाशिल्ल्यान राती उसरा मेरेन बार चालू दवरिल्ल्या खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी संबंधिता आड कागाळ नोंद केली. विधानसभेत जाल्ले पीएससी बसकेन खणी आनी येरादारी हो विशय प्रामुख्यान घेवपाची मागणी जाली. फुडले जावपी बसकेन हे दोनूय मुद्द्यांचेर चर्चा जातली. तशेंच प्रत्येक 15 दिसांनी पीएससी बसका घेवपाचे ह्या बसके वेळार थारले. केपेंचो आमदार एल्टन डिकॉस्टाच्या अध्यक्षताये खाला बुधवारा पीएससी बसका जाली. पीएससीचो वांगडी आनी सावड्डेचो आमदार गणेश गांवकार ह्या वेळार उलयलो.
कुडचड्यार घुमटा आनी शेमेळाचो बाजार भरला. घुमटा आनी शेमेळाचो आवाज कानार पडलो म्हणटकूच चवथीची उमेद आनिकूय वाडपाक लागता. तशेंच पयलीं गाराचो वापर करून घुमटा करपाक वापरताले. आतां मेल्या बकऱ्याच्या चामड्याचे घुमटा खातीर वापर करतात अशें घुमटा विकप्यांचें म्हणणें. उसगांव तिस्कार एक कंटेनर उमटून अपघात जालो. टन शाप आशिल्ल्यान ह्या रस्त्यार अपघात जातात अशें लोकांचें म्हणणें. जाल्यार बेळगांव वचपी लोक ह्याच टनारूच बसीक रावतात. केन्ना कितें जायत सांगूं येना. थळाव्या आमदारान आनी सरकारान हाचेर लक्ष दिवन ह्या शाप टनाचें रुंदीकरण करचें अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. डॉन बॉस्को शाळेन आयच्यान कंज्युमर शॉपी प्रदर्शन भरला. हे प्रदर्शन 17 तारखे मेरेन चालू उरतले. ह्या प्रदर्शनात चवथीचे सामान, कॉस्मेटिक्स, इलेक्ट्रीक वस्तू, फर्निचर तशें हेर वस्तू विकपा खातीर दवरल्यात. हे प्रदर्शन दनपारां 1:30 ते राती 9 मेरेन चालू आसतले. जाल्यार आयतारा सकाळी 10 ते राती 9 मेरेन ते आसतले. सत्तरींतल्या झाडांनी वाठारांतल्या फामाद बसवेश्वर देवळांतल्यान 16 पाशणां गायब जाल्यात. मुर्त्यो गायब जाल्ल्यान ह्या वाठारांत बोवाळ पडला. ह्यो मुर्त्यो कोणे व्हेल्यो काय हे विशीं पुराय सत्तरी तालुक्यान आरती परती चर्चा चालू आसा. पुलिशेन अनवळखी मनशा आड कागाळ दाखल केल्या. फुडलो तपास सुरू आसा. केनियन सेक्स रॅकेट प्रकरणात आस्पाव आशिल्ल्या पुलीस कॉन्स्टेबलाक निलंबीत करचो अशी मागणी शिवोलची आमदार डिलायला लोबोन केल्या. तशेंच मुख्यमंत्र्यान ह्या प्रकरणात लक्ष घालून दोशींचेर खर कारवाई करची अशेंय तिणें म्हणलां.